हाव इट इज फेअर इनफ की जो तुमच्या अगेन्स्ट झगडटा तुमच्या कॅन्डिडेटाक उडयता आनी तोच येता तुका तेंको दिता. एक समजा इंडिपेंडेंट जे असता किंवा निवडून आयिल्ले जे कोण असता ते आपल्या मतदारसंघाचो आपल्या हाचो विकास सोदता आनी ते आमकां जेन्ना तेंको दिता तांकां सरकार हांगा आसा, केंद्रान सरकार आसा, गोंयान सरकार आसा आनी त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान विकास कामां करपाक पळयता. निवडून येवन कितें करता बसतले ते करचे ना न्ही. तांकांय आपल्या मतदारसंघाचो काम करपाचें आनी खंयचोच भेदभाव कोणूच करचो ना न्ही तांचे बद्दलचो. तुमच्याच आमदारान जर कंप्लेन केल्ली की तो कॅन्डिडेट आहा तो BL संतोषाक कंप्लेन केल्ली की कॅन्डिडेट MGPन त्यांच्या तो कॅन्डिडेट सपोर्ट केला तुमच्यानी पळय तेका सपोर्ट केला आनी ती कोण हाडला म्हणून ताजे जो कितें तांचो विशय आशिल्लो तो विशय ते आमचे कडेन येवलेले BL संतोशी कडेन येवलेले मुख्यमंत्री आनी आमी तांकां मेळिल्ले आसा आनी तो सगळो जो रिपोर्ट कितें आसा तो दिवपाचो तो सिंपल रिपोर्ट आमी दिल्लो आसा. सो वॉट हॅपन्स टू MLA फाल्यां MLAच्या हेतून एक जज नो वॉट हॅपन्स टू एक MLAच्या कॅन्डिडेट समज तो शेणलो सो डज ही बिकम वीक और वॉट हॅपन्स. MLA हो पूर्ण मतदारसंघान जे पळय आपले बळग्याचेर जिखून आयिल्ले आसा पक्षाचे बरोबर जिखून आयिल्ले आसा तांकां हें सायडीन दवरून की ताका व्हडले आमी हें करतले काम करतले किंवा सांगनासतना काम करतले अशें कांयच ना. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्लें आसा ह्या संदर्भांत आनी सरकार हे वेगळी प्रक्रिया आनी पक्ष हो वेगळी प्रक्रिया. पक्ष म्हजें काम आसा तें म्हजें काम संघटन चलोवपाचें, सरकार चलोवपाचें काम आसा तें डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेजे सहकारी करता. पक्षाक जें कितें योग्य आसा की सत्ते खातीर शेवटी सगळे पक्ष सत्ते खातीरच येवपा खातीर झगडटा. सत्ता एकदां आयली बरोबर हांव खंयच्याच विरोधी मनशाक म्हणपाक शकना न्ही आमी की तूं हाजें काम करनाका ताजें काम करनाका खंय जावं हांव म्हजे प्रत्येकाक म्हज्या विरोधान कोणी आशिल्ले किंवा ताजे विरोधान हाजे विरोधान कोण आशिल्ले आमी म्हणूंक शकत ना. 2022 मगू आमचे बरोबर नाशिल्ले तरी पण मागीर जेन्ना तांकां आमी सरकारान सामील करून घेवन कारण एक स्थिर सरकार आनी फुडलें सगळें करपाक जाय आसलें आनी जे आतां काम करतात म्हणजे विरोधातले कोणी आसतले आप आसतले RJP आसतले किंवा काँग्रेस आसतले कोणी फाटल्याच्या ऑपोजीट आमी जर परत आशिल्ले तशें आमी सामके शक्तीपूर्ण शक्ती विशीं झगडपाक आता झगडटले पण विकास हो शेवटी पयशे कोणाचे आम जनतेचे सारके लोकांचे पयशे जे टॅक्स रुपान येता तो विकास सगळ्याक सारको करपाक जाय आनी दोतोर प्रमोद सावंत हाणें प्रत्येकाचे मतदारसंघान विकास जो आसा तो तितलोच तांणी सांगिल्ली सगळीं कामां केल्लीं आसा. इनफॅक्ट केन्ना केन्ना कोणाचे आमचे भितर केन्ना केन्ना मतभेद आसूं शकता ताजे कित्याक काम करता हाजे कित्याक काम करता आसूं शकता पण तशें जायना. ताका योग्य न्याय दिवचो पडटा आनी तो न्याय तांच्यानी आमी सगळ्यांक दिल्लो. तुमचे अलायन्स पार्टनर सुधिरान सांगलेले की आपण जो गोविंद गावडे कॅन्डिडेट ताका सपोर्ट करूंक शकना तरी आसतना तुम्ही कॅन्डिडेट कसो कितें घातलो तर तें ताजें मत जें आसा ताणें सांगलां की तो आपूण तांकां सपोर्ट करूंक शकचो ना मान्य आसा न्ही ते ताजें अशें कशें अलायन्स तुमचे अशें कशें काय म्हणटा कारण अलायन्स आसून सुद्दां एक म्हटलं ताणें तेको दिलो म्हटलं तुमी शब्द उणयनाका सामके शब्दशय वता. मोगो आनी आमची युती आशिल्ली ताणें मोगोचें पत्र जें आमकां दिलां तें आतां जालें जाग्यार तुमकां त्या मोगोच्या पत्रांत तांचे पूर्णपणे आमचे जे 3 कॅन्डिडेट आसात ते त्या 3च कॅन्डिडेटाचो नांव आसा त्या कॅन्डिडेटचें नांव ना कळ्ळें. पण सर कितें हाडा मोगो पक्षान दिल्लें मला ते दुसरे कडेन कितेंय केल्यार चलता म्हणजे परत एकदां सांगता ते ही तूं उलयता ती मागीर डिबेटीक एक दीस मागीर हांव बसता त्या डिबेटीचो प्रश्न वेगळो आनी हो प्रश्न वेगळो हातूंत भितर फक्त ताणें बरयल्लें आसा गोपाळ धर्मुनाय अदिती एलायस पुष्पा गावडे आनी तारा हडफडकर ही 3 जण आसा त्या मोगोचें पत्र आसा. मोगो आमचो युती आमी बरोबर झगडिल्ले आसा आनी एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटान जर आमकां जर त्याय भितर जर सपोर्ट जर केलो आनी जर स्थिर जर जाता तो जिखून आयिल्लो आसा न्ही. ओके आनी एक इश्यू म्हणटा पळय की जेन्ना ZP इलेक्शन जाता वी हॅव ऑलवेज सीन मोस्ट ऑफ द टायम हे ZPतले थोडे जाण आमदार जावपाक पडले सो इच्छा सगळ्याची आसच्यो इच्छे कोणें थांबोवन दवरली ना. फाल्यां तूं पत्रकारिता सोडून आपुणूय आमदार जाता म्हणटा जाल्यार हांव काय म्हणूं शकना. हय तूं संपादकूय जावपाक सोदतलो कितें आसा आनी केन्ना केन्ना बारीक पत्रकार आसता तो मागीर आपूण सिनेमी सोडटा आनी आपलो चॅनलूय काडटा तशें आनी कोण तरी आपलो पक्षूय काडटा कांयच ना व्हडलें तातूंत. ही डेमोक्रेसी आसा लोकशाही आसा लोकशाहीन सगळ्यांक अधिकार दिल्ले आसात त्या अधिकारां भितर ते वागतात आनी त्या अधिकारां भितर फक्त शेवटी कितें जाय तुमी जशी योग्य बातमी लोकां कडेन पावयता केन्ना केन्ना नाका गर्दी आसतली पण पावयता तशेंच सरकारा भितर जो कोण आसा आनी योग्य तरेन जनतेचें काम करप शेवटी
वी आर फॉर पीपल. सुदिनान सांगलेलं असं की दोघांची युती आमची बरोबर परत तुझी ती गाडी धुवून काय घेऊ 22 ते 27 27 तुमची युती कशी असतली 30 कॅन्डिडेट सपोर्ट करू शकना 27 कशी जातली का म्हणटा 30 ते सगळे गजाली राजकारणान भितर त्या टायमाचेर त्या परिस्थितीनुसार जातात त्यानुसार सगळे जातात. तुम्ही कित्याक 27 आता पण 26 लागता त्याचे स्वागत करा मरे पहिले 2026च्या ह्या निमतान भितर हांव सगळ्यांचे तुम्ही BJP मामे पळयला? स्वागत करता आणि त्या देवा कडेन मागता की हे नवें वर्स तांकां नवी उमेद नवी आशा आणि नवी उर्बा घेवन येता ते हातून भितर तांची सगळी कामां आमी प्रोग्रेस करचो फुडें वचचें. We have always seen BJP starts way back एका वर्सा पयल्याच स्टार्ट करता सगळें त्याला हय, बरोबर आसलें. पूण जालो वर तसो न्ही की हांव सगळें डिटेल सांगता जाली मातशें वर. म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक तुमचे काय कितें आसतलें लायन्स म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आतां येता तो येवनी मरे ताणें सांगया. आता 2-3 म्हयन्यांनी आसा. फुडले 2 म्हयन्याचे 5 म्हयन्याचे ना मागीर ताच्या फुडें आनी इलेक्शन ना डायरेक्ट असेंब्ली हां डायरेक्ट असेंब्ली मागीर आतां कितेंय जावंक शकता. तुम्ही बसतलो थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू.